येवकार गोंयकारांनी हांव रंजीत पार्सेकर शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी ब्लॉक प्रेसिडेंट। सो तुमी तशें जाणा आतां आमचो जो कलंगूटचो MLA तशेंच आमचे शिवोलचे MLA हांकां आनी कितें तरी जाला काय चटको येयला आसतलो जावं आनी कितें जालां आसतलें आनी ती मातशी वायब्रेट जाल्ली आहा जावं आनी कशें वेगवेगळे तेंची तोंडांच्यान उतरां येता जे आमचे शिवोलकार आहा पळय तांकां कोणाक कुड्डे म्हणटा, कोणाक जोड्डे म्हणटा, कोणाक अंजुनकार एक्सटॉर्शन करता म्हणटा, शिवोलकारांच्या बापायंक वयर काडटा आख्खे शिवोलचे जावं अंजुनच्या बापायंक वयर काडटा। सो अशे वेगवेगळे तेंचे तोंडांतल्यान कितें लोक आख्खे गोंयभर लोक आमचे पळयता तशें आमचे शिवोलकारूय पळयता। हांव मायकल लोबोक विचारूंक सोदता, जेन्ना तूं इलेक्शनाक हेच जोड्डे म्हणटा लोकांक पळय तूं जावं कुड्डे म्हणटाय जावं एक्सटॉर्शनिस्ट म्हणटाय अंजुनचे जावं शिवोलकारांचे बापायंक वयर काडटाय तेंच्याच दाराचेर तुमी इलेक्शनाक भोंवतात मरे। तुमी दोगांय कपल बंटी बबली आनी तुमी तेच लोकांक आयज तुमी अशें टार्गेट करता जाल्यार हांव आमच्या शिवोलच्या लोकांक सांगूंक सोदता की तुमी ही जी उतरां आमी सांगल्या ही तेंची उतरां, हें म्हाजें कितें पर्सनल आनी हांव कितें घडोवन कितें उलयना हें। सो हांव शिवोलकारांक मागता जेन्ना तुज्या दारार ही मनशां येतलीं दोगांय तेन्ना तुमी तांकां विचारपाचो की बाबा तूं जें कितें म्हणटालें पळय तें खरेंच तुमकां आमकां कित्याक तरी अशें तूं म्हटलें, कित्याक इलेक्शना पुरताच तुमी आमकां वोटिंगाक यूज करता आमच्या शिवोलच्या लोकांक आनी मागीर तुमचें काम जालें उपरांत तुमी तांकां वेगवेगळीं नांवां दिता आमच्या शिवोलच्या लोकांक। सो शिवोलच्या लोकांक जर आमचो अभिमान आसा आमच्या शिवोलच्या लोकांचो म्हणून आमकांय खरें दुखलां। आमच्या अंजुनान आमी गांवांत गेल्ले तो शिवोलेचो पार्ट ऑफ शिवोले ती आमची अंजुनचो गांव जो आहा पळय तो आमी आमच्या अंजुनच्या लोकांक खातीर आनी आमचो बीच वांटून गेलेले म्हणून आमचेर असली एलिगेशनां पडली हे मायकल लोबो आनी ही जी हो जो आहा पळय कलंगूटचो MLA तेंचेर आमचे एलिगेशन पडले। सो हांव आमच्या शिवोलकारांक रिक्वेस्ट करता की तुमी असल्या मनशांक कडल्यान सावध रावा, कित्याक हे लोक जेन्ना इलेक्शन येता पळय तेन्ना आमकां एनवलपां दाखयतात आनी कितें दाखयतात, कोण आनी कितें डोनेशनां नरकासुरांक डोनेशनां देवळांक चर्चांक बाकी सगळे महिला मंडळ ग्रुपांक थंय आनी कसले आमचे कितें महिला मंडळान ग्रुपांक आतां ते हें करता दिवाळे कडेन बीन ते स्टॉलां घालून हे सगळे असले हे करून हेजो कांयच फायदो ना, कित्याक लास्टाक आमकां हे अशी म्हणटा सो हें कितें दिवन लास्टाक तुमकां हें करता। सो हे आमकां लजेची गोश्ट आहा आमच्या शिवोलकारांक की हे आमकां असली उतरां घेवची पडली असल्या मनशां खातीर, कित्याक आमी लाचारी जावया असल्या मनशां कडल्यान। आमकां गरज ना त्या मनशांची, आमचे शिवोलकार जर आपल्या घरान आपले बायले भुरग्यांक जर पोसता जाल्यार आपल्या दमाचेर पोसता आसले, असले 2000 आनी 3000च्या पोस्ताचेर आमी आमच्या बायले भुरग्यांक पोसिना आमचे शिवोलकार जावं गोंयभर लोक आमचे। कित्याक असले लाचारीन रावया आमी मुक्त जावपाक जाय असले लाचारीनसून, कित्याक असले लोक येतले आमकां स्ट्रॉंग हेच स्ट्रॉंग कॅन्डिडेट तुमकां पळय कुड्डे भेड्डे आनी कितें कितें म्हणटा शिवोलकारांक एक्सटॉर्शनिस्ट म्हणटा जावं आनी कितें कितें म्हणटा आनी तूं आमचेर FIR घेतलाय आमकां असले खूब येयले। हेज्या पयलीं फाटल्या म्हळ्यार तूं आमचेर अशेंच आमचे मायकलान म्हाजेर आनीक FIR केल्ले, तेज्या पयलीं आमचेर डिफेमेशन घातली कुमलीदादीन आसगांवचे कुमलीदादीन आमी आमच्या गांवा खातीर झगडटाले तेन्ना। सो असले हे आमकां खूब येतले। आमी रेवोल्युशनरी आमी क्रांतिकारी म्हणटा आमी कसले कार्यकर्ता न्हू, आमी क्रांतिकारी, आमी RGB बॅनरा खाली काम करता आनी क्रांतिकारी म्हणून काम करता। आमी कसले हे न्हू कार्यकर्ता न्हू कोणाचे। आमी आमचे स्वताचे पयशे मोडून आमचे घामा कश्टाचे जे आमी घरा फॅमिलीक आमचे मोडून जाले पयशे पळय ते आमी हे लोकां खातीर काम करता आनी आमकां कोण पयशे दिना आनी आमी कोणाक एक्सटॉर्शन करून आमी आमचे RG खातीर वावरता जावं हे लोकां खातीर वावरता। आमी कोणाचे पयशे घेवन वावरना, स्वताचे पयशे आमचे प्रत्येक क्रांतिकारी भुरगे जे आख्खे गोंयान स्वताचे दमाचेर काम करतात आनी कोणा खातीर करता तुमकां लोकांक खातीर। आनी आमकां कसलोच फरक पडना असले येयले कितके गेले कितके, असले MLA पळयले कितके असले 36 गेले, आमकां कसलोच फरक पडना। तुका आमचे जाय तितके एलिगेशनां घाल, आमी आमचें काम करीत रावतले आनी आमी आमचें काम जें करता पळय हें आमच्या गांवांतल्या लोकां खातीर काम करता, आमच्या शिवोलकारां खातीर करता। तशें गोंयभर आमचे क्रांतिकारी ते आमच्या आख्ख्या गोंया खातीर आमी झडटात। सो आमकां हो कसलोच फरक पडना असले कितके येवं आमकां कितें एलिगेशन घालून आमी आमचें काम करीत रावतले तसो आमचो मनीस परत आख्खें गोंयभर झडटा। आमी तशेंच वावरतले कित्याक आमी परवा करना असल्या मनशांची
जे आमचे आयज फाल्यां उठतो सकाळी फाल्यां आनी कितें म्हणटलो, परवा उठलो आनी कितें म्हणटलो, दिल्लीकारांचे अरे दिल्लीकारांक हाडले तुमी मरे, हे कलंगूटचो जो आमदार आहा पळय दिल्लीकारांक तुमी हाडलाय, आमी आर्जीन हाडूंक ना, दिल्लीकारांक भरूंक ना, काँग्रेसीन तुमी बीजेपीसून काँग्रेसीन करून तुमी ह्या आदीच्यान हे जे कितें षडयंत्र केल्या जे मायग्रंट वोट बँक जावं आनी कितें लँड स्कॅम हे सगळें हे तुमचे, आमचे सामान्य लोक तशें कोण करिना कळ्ळें. आनी तूं जे आमचें एलिगेशन घालता पळय आमी तुमकां सांगता, आमी तुवें जे कितें कार्य केल्लें पळय विचार आमी ते कार्य खातीर केलेले. तूं हे जे आमचे वयर काडला पळय न्हू आमचे शिवोलकारांक तुका आमचे शिवोलकारूच दाखयतले तुका. इलेक्शन येवनी लागीं आमी इलेक्शन तूं आनी सांगता न्हू स्टेटमेंट घाल न्हू आमी इलेक्शनाचो हे करता म्हणून मनोज परब इलेक्शनाचो स्टंट करता, आमी स्टंट करिना. आनी तूं म्हणटा आमी 2 वर्सां आमी खंय तरी कोमान गेल्ले काय कितें गेल्ले म्हणटा पळय न्हू, आमी 2 वर्सां न्हू आमी 7 वर्सां आमी झगडात आहा. 1-1.5 वर्स जाल्यार आमचें डिफेमेशन म्हाजेर पडलें. तूं तो 2 वर्सांची गजाल जाल्यार 1.5 वर्स पयलीं म्हाजेर डिफेमेशन पडलेली. हांव तो रणजीत पार्सेकर जाल्यार वच आनी कुमेदारीन सोदून काड आनी तुका धाडटा नोटीस आमी ते फोटो मारून धाडटा, जाल्यार फेसबुकार अपडेट कर तुका फोटी सांगतले आमी. सो आमी आमच्या गोंयकारां कडेन जावं आमच्या शिवोलकारां कडेन मागता आमी तुमच्या खातीर झडटा आनी तुमी असल्या मनशां कडेन बळी पडों नाकात. देव बरें करूं.